नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं देवश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. राज्यांतल्या वॉटर स्पोर्ट्सचे बेकायदेशीर तिकेट आनी प्रचाराचेर आळाबंद हाडपा खातीर पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हांणी ह्या फुडें खर कारवाय जातली अशी शिटकावणी दिल्या. पर्यटन मंत्री आनी पर्वरीचे आमदार रोहन खंवटे हांणी आज सकाळीं अधिकाऱ्यां सयत पर्वरी म्हापशें मार्गार एलिव्हेटेड कॉरिडॉरच्या कामाची पळोवणी केली. गोंय बार्ज मालक संघटनेचे वांगड्यांनी सार्वजनीक बांदकाम मंत्री दिगंबर कामत हांची पर्वरी मंत्रालयांत भेट घेवन ह्या क्षेत्राचेर परिणाम करपी बऱ्याच काळासावन प्रलंबीत आशिल्ल्या प्रस्नांचेर चर्चा केली. खेळ आनी युवा वेवहार संचालनालय 69व्या राष्ट्रीय शालेय खेळां वस्तादपण 2025 तायक्वॉन्डो खातीर 14 वर्सां सकयल्या चलयां खातीर आनी 19 वर्सां सकयल्या चलयां खातीर निवड चांचण्यो आयोजीत करतले. आतां पुराय खबरो. राज्यांतल्या वॉटर स्पोर्ट्सचे बेकायदेशीर तिकेट आनी प्रचाराचेर आळाबंद हाडपा खातीर पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हांणी ह्या फुडें खर कारवाय जातली अशी शिटकावणी दिल्या. कळंगूटचे आमदार मायकल लोबो आनी साळगांवचे आमदार केदार नायक तशेंच पर्यटन खात्यांतल्या अधिकाऱ्यां कडेन आयज बसका घेतली. वॉटर स्पोर्ट्स मळार पारदर्शकता सुनिश्चित करपाक आनी पर्यटक अणभव सुदारपाक एक सारके दर बोर्ड आनी समर्पीत किओस्क सुरू करतले अशी माहिती मंत्री रोहन खंवटे हांणी दिल्या. The major issue was regarding uniformity of rates to all the water sports associations throughout the state of Goa. ते आम्ही तांकां सांगिल्ले तुम्ही रेटी युनिफॉर्म तुमकां दिसता तशें करात, बट नॉट टू साउथ हॅज टू बी युनिफॉर्मली प्रिवेल्ड. ताजे प्रमाणे तांणी जी रेट्स दिल्ल्यो त्यो रेट्स आमी गॅझेट नोटिफिकेशन करून तांकां परत सर्क्युलेशनान केल्यो. सो युनिफॉर्मिटी ऑफ रेट्स विच विल बी फॉलोड बाय ऑल द वॉटर स्पोर्ट्स एसोसिएशन्स इन गोवा हॅज बीन डन. पर्वरे म्हापशें मार्गार एलिव्हेटेड कॉरिडॉरच्या फुडल्या टप्प्यातल्या कामा खातीर आतां येरादारीत व्हड बदल करचे पडटले. पर्यटन मंत्री आनी पर्वरीचे आमदार रोहन खंवटे हांणी आयज सकाळीं अधिकाऱ्यां सयत कामाची पळोवणी केली. ह्या वेळार म्हापशेचे आमदार जोशुआ डिसुजा हाजीर आशिल्ले. पर्वरी महिंद्रा शोरुमा मुखार सुरू आशिल्ल्या कामाची तांणी पळोवणी केली. उत्तर गोंयचे जिल्लोधिकारी अंकीत यादव आनी पुलीस अधिकाऱ्यांक तांणी म्हत्वाच्यो सुचोवण्यो दिल्यो. एलिव्हेटेड कॉरिडॉरच्या कामाक लागून म्हापशें पणजे मार्गावेल्या प्रवासाक सध्या वरां परस चड वेळ लागता. हो वेळ कसो उणो करपाक मेळटलो हाचेर विचार करून ते प्रमाण येरादारी वेवस्थेत बदल करतले अशी माहिती अधिकाऱ्यांनी दिली. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आज गृहमंत्री अमित शाह हांकां तांच्या वाडदिसा निमतान शुभेच्छा दिल्या. सोशल मिडिया पोस्टांत मोदी हांणी म्हळें की भौशीक सेवेंतले समर्पण आनी कश्टाळू स्वभावा बद्दल शाह हांचे सगळे कडेन कौतुक जाता. भारताच्या अंतर्गत सुरक्षा यंत्रणेक बळकटी दिवपाक आनी प्रत्येक भारतीयाक सुरक्षीत आनी सन्मानाची जीण जगपाक मेळची म्हूण गृहमंत्र्यांनी प्रशंसनीय प्रयत्न केल्यात. मोदी हांणी शाह हांच्या दीर्घ आनी निरोगी आयुश्या खातीर प्रार्थना केली. 5वेंत शिकपी अनुसूचित जमातीच्या विद्यार्थ्यां खातीर पूर्व मॅट्रिक शिश्यवृत्ती येवजणे खाला मुख्यमंत्री शिश्यवृत्ती पोर्टलाचेर अर्ज सादर करपाची वेळ आदिवासी कल्याण संचालनालयान वाडयल्या. आतां अर्ज सादर करपाची निमाणी तारीख 30 नोव्हेंबर 2025 अशी आसा. INO पातळेचेर सत्यापनाची निमाणी तारीख 15 डिसेंबर 2025 जाल्यार जिल्लो पातळेचेर सत्यापना खातीर निमाणी तारीख 31 डिसेंबर 2025 आसा. सरकारी आनी अनुदानीत माध्यमीक शाळांच्या मुखेल्यांनी हाची नोंद घेवची आनी विद्यार्थ्यांक ही म्हायती पावोवची अशें आवाहन शिक्षण संचालक शैलेश जिंगडे हांणी केलां. खेळां आनी तरणाटे वेवहार संचालनालयान 2023-24 आनी 2024-25 वर्साच्या राज्य युवा पुरस्कारा खातीर अर्ज करपाची मुजत 31 ऑक्टोबर मेरेन वाडयल्या. युवा विकासाच्या क्षेत्रांत प्रशंसनीय सेवा करपी सक्रीय आनी क्रियाशील व्यक्ती आनी स्वयंसेवी संघटना, महाविद्यालय, युवा क्लब आनी निमसरकारी संघटनां कडच्यान अर्ज मागयल्यात. 15 ते 29 वर्सां पिरायेचे तरणाटे वैयक्तीक पुरस्कारा खातीर अर्ज करपाक पात्र आसात. अर्ज, पात्रताय नेम आनी अटी आनी हेर म्हायती खेळां आनी तरणाटे वेवहार संचालनालयाच्या संकेतथळार www.dsya.goa.gov.in हांगा अपलोड केल्या. पात्र तरणाट्यांनी NGO आनी हेरांनी वेवस्थीत भरिल्ले अर्ज, दिल्ले प्रमाणपत्र आनी सेवा प्रशस्तीपत्रां सयत खेळां आनी तरणाटे वेवहार संचालनालय कांपाल पणजी कडेन 31 ऑक्टोबर 2025 मेरेन सादर करचे. अदीक म्हायती खातीर APEO पांडुरंग नायक वा सिंथिया सिक्वेरा हांचे कडेन संपर्क करचो. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्रा वयल्यान आयकतात.
22 सितंबर नवरात्रि के पहले दिन से मातृशक्ति के लिए उपहार पनीर, शैम्पू, साबुन, टूथपेस्ट, हेयर ऑयल जैसी रोजमर्रा की और किचन की दर्जनों चीजों पर प्री जीएसटी दौर में लगता था 27% तक टैक्स, वो अब केवल 5%। नवरात्रि से ही देश के करोड़ों परिवार की जो जरूरतें हैं वो और अधिक सस्ती मिलनी शुरू हो जाएगी। कम टैक्स, ज्यादा बचत, नेक्स्ट जेन जीएसटी। आता मुखावेल्यो खबरो। गोंय बार्ज मालक संघटनेचे वांगड्यांनी आयज सार्वजनीक बांदकाम मंत्री दिगंबर कामत हांची पर्वरे मंत्रालयांत भेट घेवन ह्या क्षेत्राचेर परिणाम करपी बऱ्याच काळासावन प्रलंबीत आशिल्ल्या प्रस्नांचेर चर्चा केली। 2012 वर्सा सावन बार्ज उद्देगाक शेगीत लुकसाण जावपाक लागला अशें संघटनेन सांगलां आनी वर्सुकी उण्यांत उणें 2 कोटी टन धातूक आनी हेर खनिजां हाताळपाची खात्री करची, जाका लागून कामां परतून सुरू करपाक आनी तिगोवन दवरपाक मदत जातली अशी मागणी ह्या संघटनेन केल्या। संघर्श करपी उद्देगाक परतून उर्बा दिवपा खातीर बार्ज मालकांक सरकारी आदार दिवची अशें संघटनेच्या जाळवणदारांनी म्हळां। ज्या पद्धतीन 2012 पयली बिझनेस आशिल्लो त्या पद्धतीन आता बिझनेस ना आणि जशी बार्ज इंडस्ट्री 2012 पयली आसली तशी बार्ज इंडस्ट्री, ट्रक इंडस्ट्री, मशीन इंडस्ट्री ना, मायनिंग बंद जाल्या उपरांत। सो मायनिंग इंडस्ट्री पयली 2012 आशिल्ली तशें आमी म्हणटा की जे 20 मिलियन टन कायद्यान, कारण आमी बेकायदेशीर केन्नाच खंय नाशिल्ले, ते 20 मिलियन टन तरी जावपाक जाय चालू। कला आणि संस्कृती मंत्री रमेश तवडकार हांच्या हस्तुकी 27 ऑक्टोबर 2025 दिसा सांजे 4:30 वरांचेर संस्कृती भवन पाटो पणजी हांगा डॉ. पांडुरंग फळदेसाय हांणी बरयल्ल्या पेरणी जागोर ह्या पुस्तकाचें प्रकाशन जातलें। राज्यांतली गिरेस्त संस्कृतीक परंपरा तिगोवन दवरपा खातीर आनी ताका चालना दिवपा खातीर कला आनी संस्कृती खातें वेगवेगळ्यो येवजण्यो चालीक लायता। दर वर्सा थळावी परंपरा आनी संस्कृताय ह्या विशयाचेर थळाव्या लेखकांनी बरयल्ल्या पुस्तकां खात्याकडल्यान उजवाडाक येतात। गोंय विद्यापीठान ICSSR नवी दिल्लीच्या निधी वरवीं सोलफूल जर्नीज इंटिग्रेटिंग थेरप्युटीक इंडिजिनस क्युझिन्स वेलनेस प्रोग्राम अँड फिलॉसॉफिकल कावन्सिलिंग फॉर सस्टेनेबल अँड हॉलिस्टीक टुरिझम इन गोवा हिंटरलँड ह्या संशोधन प्रकल्पाचेर काम करपा खातीर मुखेल संशोधन प्रकल्प येवजणे खाला संशोधन सहाय्यक आनी क्षेत्र तपासक पदाचेर अर्ज मागयल्या। इत्सूक उमेदवारांनी चड म्हायती खातीर संकेतथळाक भेट दिवची। पणजी वेधशाळेन नोंद केल्ल्या प्रमाण पणजेत कमाल तापमान 34 डिग्री सेल्सियस नोंद जाला तर किमान 25 डिग्री सेल्सियस नोंद जाला। राज्यात फुडले कांय दीस कांय वाठारांनी हलको ते मध्यम प्रमाणात पावस पडूं येता। वारे वराक 35 ते 45 किलोमीटर वेगान व्हांवतले, ताचो वेग 55 किलोमीटर इतलो वाडूं येता अशें वेधशाळेन कळीत केलां। खेळ आनी युवा वेवहार संचालनालय कांपाल पणजी 69व्या राष्ट्रीय शालेय खेळा वस्तादपण 2025 खातीर गोंय राज्य पंगडाचें प्रतिनिधित्व करपा खातीर तायक्वॉन्डो खातीर 14 वर्सां सकयल्या चलयांक खातीर आनी 19 वर्सां सकयल्या चलयांक खातीर निवड चांचण्यो आयोजीत करतले। 23 ऑक्टोबर 2025 दिसा 14 वर्सां सकयल्या चलयांक खातीर सकाळीं 9:30 ते 10:30 वरां मेरेन पणजेच्या कांपाल हांगाच्या इंडोर हॉलांत आनी 24 ऑक्टोबर 2025 दिसा 19 वर्सां सकयल्या चलयांक खातीर निवड चांचण्यो जातल्यो। 14 वर्सां सकयल्या चलयांक खातीर पात्रता अशी आसा की खेळाडूंचो जल्म 1 जानेवारी 2012 किंवा त्या उपरांत जाल्लो आसपाक जाय आनी 19 वर्सां सकयल्या चलयांक खातीर खेळाडूंचो जल्म 1 जानेवारी 2007 किंवा त्या उपरांत जाल्लो आसूंक जाय। वेंचून काडिल्ल्या खेळगड्यांक पात्रताय फॉर्मा वांगडा दोतोरा कडल्यान पिराय सत्यापन चांचणी प्रमाणपत्र सादर करचें पडटलें। आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परत एक फावट कांय मुखेल खबरो। राज्यांतल्या वॉटर स्पोर्ट्सचे बेकायदेशीर तिकेट आनी प्रचाराचेर आळाबंद हाडपा खातीर पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हांणी ह्या फुडें खर कारवाय जातली अशी शिटकावणी दिल्या। पर्यटन मंत्री आनी पर्वरीचे आमदार रोहन खंवटे हांणी आज सकाळीं अधिकाऱ्यां सयत पर्वरे म्हापशें मार्गार एलिव्हेटेड कॉरिडॉरच्या कामाची पळोवणी केली। गोंय बार्ज मालक संघटनेचे वांगड्यांनी आयज सार्वजनीक बांदकाम मंत्री दिगंबर कामत हांची पर्वरे मंत्रालयांत भेट घेवन ह्या क्षेत्राचेर परिणाम करपी बऱ्याच काळासावन प्रलंबीत आशिल्ल्या प्रस्नांचेर चर्चा केली। खेळ आनी युवा वेवहार संचालनालय 69व्या राष्ट्रीय शालेय खेळा वस्तादपण 2025 तायक्वॉन्डो खातीर 14 वर्सां सकयल्या चलयांक खातीर आनी 19 वर्सां सकयल्या चलयांक खातीर निवड चांचण्यो आयोजीत करतले। आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो। आकाशवाणी पणजी केंद्राचे मुखावेलें प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें फाल्यां सकाळीं 7:25 नमस्कार।